केला. आयज जमपाचें कारण सगळ्यांक खबर हा. येणारे जे इलेक्शन हा तेका बाबू आमचो परतून इलेक्शनाक येता आनी इलेक्शन येतले ह्या करच्यान तर खबरूच आहा. पूण तरी आसतना सांगता बाबूचें काम आमकां तुमकां सांगपाची गरज ना. प्रत्येक हांगासरल्या व्यक्तीक बाबूचें काम हें खबर आहा. सो तेका लागून तुमचे कडेन मागता येणाऱ्या इलेक्शनाक भरघोस मतदानी बाबूक आमकां विधानसभेत ह्यो धाडूकच जाय आनी तुमी धाडटले ही म्हाका खात्री आहा. बाबू नासतना आयज कितें हालत आहा ही प्रत्येक नागरिकाक खबर आहा. युथांक तर आमच्या खूब खबर आहा. युथ सगळ्याक भोंवता युथांक खबर आहा कशी परिस्थिती ह्या आमदारान आतांच्या केल्लेली आहा आमची ती. आमकां ही परत फुडें व्हरपाची ना. फुडें आमकां बाबू असलो नेतृत्व कित्याक जाय, कित्याक धडाडी जाय. ही धडाडीन हे जी आमची खंयची डिपार्टमेंटां जितली आहा त्या डिपार्टमेंटांनी ही जी आहात पळय हेंकां जर कामाक लायतलो आनी आमची कामां पयल्या सारकी एका फोनार एका आवाजार बाबू म्हटल्यार काम कोणी खंयच्याच मनशाचें काम 15 दिसार वयर वचोंक ना अशी कामां बाबूच्या टायमार जाल्ली ही तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. पूण ह्या फुडें आमकां कणखर नेतृत्व धडाडीचे आमचे बाबू आसगांवकर ह्या विधानसभेत आमचो बुलंद आवाज आमी धाडया इतलेच तुमच्या कडेन मागता. आसा ताका सगळ्यांक बाबू बद्दल सगळ्यांक खबर आहा. बाबूचें कामय खबर आसा. हांव 2-3 मुद्द्यां कडेन उलयतलो. एक मुद्दो आसतलो पयलो म्हटल्यार विद्यमान आमदार आनी आमची सद्याची परिस्थिती. दुसरो मुद्दो आतां निवडणूक आसल्या कारणान जे इतर लोक जे निवडणुकीला बंद रावंक सोदतात तेंचे कार्यपद्दती आनी तेंच्यांनी फुडें केल्लें काम तो येवतात. आनी तिसरो आमकां बाबूच कित्याक जाय हो 3 मुद्द्याचेर हांव उलोवचो सगळो प्रयत्न करतलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमी काय व्हडले लिडर न्हू. हांव तुमचो एक पेडणेकार भाव आनी लोकां मदीं समाजान थोडेशे बारीकशे लोकां मदीं काम करता. आनी आमी स्वता एक पेडणेकार म्हणून आमचो सदांच प्रयत्न आसता खंय तरी आमच्या समाज सेवेचो आमच्या लोकांक जावं आमच्या भावा भयणीक जावं खंय तरी फायदो जावचो हो आमचो सदांचो प्रयत्न आसता. अशें तुमकां हांवें म्हटलां आतां सद्याचो विद्यमान आमदार हो प्रवीण आर्लेकर आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा बरोबर. आतां हो आर्लेकरान जेन्ना 2022 इलेक्शनाक उबो रावल्लो तेन्ना हांव ताच्या वांगडा काम करतालो. हांव सगळ्या मिटिंगेक वयतालो. तेन्ना ताणें सगळ्यांक सांगलें कितें की आपण निवडून येयल्या नंतर आपण प्रत्येक घरान ही नोकरी दितलो, विकास करतलो, डेव्हलपमेंट करतलो, हांगा जर हेल्थ फॅसिलिटीज वाडयतलो, प्रत्येक भुरग्यांक गांवांत खेळपाक क्रिडांगण आसतलें, हांगा स्पोर्ट्स स्टेडियम आसतलो अशें ताणें नाना तरेची आमकां आश्वासनां दिल्लीं. आनी आमी बी ताच्या वांगडा काम केलें तेन्ना आमकांय दिसलें की जेन्ना BJP ताका टिकेट दिल्या आनी तो सगळें सांगता जाल्यार आमी तरी विश्वास दवरलो की बरें जावं शकता कित्याक ताणें कोविडाक थोडेशें काम केल्लें हांगासर आनी हो लोकांक सगळ्यांक सांगतालो. बळकटी करप म्हणजे मनीस जावो कसो जावो. आतां हा तसो न्हू बाबू आजगांवकार सारको जावया. जसो जर मतदारसंघ बळकट करतले तर बाबू आजगांवकर सारकोच आमदार जाय. आमकां हे आमी आतां विचार करया. आनी आतां ह्या आमदाराचे 2 गोश्टी सांगता. हे आतां उदघाटनां करीत भोंवता हो खंयच्या कामाची कोणाच्या कामाची ही आमची आतां झेडपी उलयली की काही काळात 21 लाखाचें काम बिच्या फंडांतल्यान केलें 2022 आणि फायल हायन केली. बाबू आजगांवकारान पास करून हाडली. 10 लाखाची मशान भूमीची केली. आणि इलेक्शना पयलीं अर्धे काम जाले आनी आचारसंहिता लागली आनी काम बंद पडले. जालें इलेक्शन लागले. बाबू आजगांवकाराक आमच्या मडगांव धाडलो जालो. आमी आर्लेकरा वांगडा रावले, सपोर्ट केलो, निवडून हाडलो आनी विधानसभा इलेक्शन जालें आनी ते काम चालू जालें. परतें काम चालू जालें आनी हो उद्घाटन करता. हो उद्घाटन आमकां एका आपोवंक ना. उद्घाटन करता आनी आपली नांवां थापता. अरे तुजें काम कर आनी नांवां घाल. दुसऱ्याच्या कामाची नांवां घालताय तूं. हांवें वचून सरपंचाक विचारलें की तूं आमी काम कोणाचें गे हांवें काम केलां मरे. ना तुजें नांव घेतलेलें हांवें तुवें फायल केल्या म्हूण म्हाका कितें आपोवंक ना गे तुमी म्हटलें. आमी BJP काम करूंक ना आनी नांवां घालपाक तुमकां लज दिसना मातूय म्हटलें. तुमी काय आमदाराकूच सांग काम कर आनी नांवां घाल म्हणून. तेन्ना तेणी म्हाजी पयली केस घातली. म्हाज्या वायन शॉपाचेर पयली केस घातली तेणी. हांवें सांगतो खरें उलोवप म्हणजे गुन्हा. खरें उलोवप म्हणजे गुन्हा.
आनी आमी केन्नाच कोणाक हे करचे ना, कोणाक घेवचे ना. आमी लोकांक आमकां रेशन जे गरजू जे फॅमिली आहा तांकां एक सगळे कडधान्याचे बीन सगळे पावन केल्लेले आसा. पण सरान हेचे केन्नाच पब्लिसिटी करूंक ना. आयचो आमदार म्हणटा की हांवें कोविडान काम केलें. अरे तुज्या पेक्षा आमच्या सरान काम केल्लें, पण आमी ते लोकां मदें आनी मिडिया मदीं हाडून दाखोवंक ना. कित्याक ते एक हेल्प बी केन्ना कोणाची वर काडप नासता. ते अशें आमचे सराचे मोठे मन की जेन्ना तो हेल्प करता तो आपले पब्लिसिटी करिना. आयज मोपा एअरपोर्ट जालो, पण मोपा एअरपोर्टार आमकां जे नोकऱ्यो जाले ते आमकां मेळोंक ना. कित्याक मेळोंक ना? आमी प्रश्न एक मनान पडटा. आज टॅक्सी कार आहात, आज थंय आमकां पार्किंग ना, भाडी ना. पार्किंग आसल्यार भितर पार्किंग चार्जीस उबेच आसात. ही आमची दयनीय अवस्था. सरान हो एअरपोर्ट हाडलो की आमचो पेडणे मतदारसंघ एक फुडें वयतलो म्हणून एअरपोर्ट हाडलेलो, पण एअरपोर्टा कडेन आमी खंय तरी फाटीं पडलेले आसा. हे कित्याक घडलें तुमकां खबर आसा? खबर आसची ना. जस्ट एक तुमकां बारीक एक गजाल सांगता मातशी. जेन्ना हो गव्हर्मेंटान एअरपोर्ट GMRक भाड्यार दिलो 40 वर्साचे फुडें वचोन वचपा खातीर रात्रीची मिटींग दवरल्या, पूण व्हडली सभेचे हांगासर रुपांतर जाल्लें आसा. अशें मिटींगेक उपस्थित तुमचे आमचे सगळ्यांचे लाडके आदले आमदार, गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री बाबू आसगांवकर उपस्थित आसा. तशेंच वागणची सरपंच पल्लवी परब, असापूरचे सरपंच कृष्णदास माजी सरपंच उपस्थित आसात. तशें मंदार परब, गारगोळचे सरपंच अर्जुन कानोळकर, सावंत बाबा, परवार बाबा, आदले हे आमचे सुरेश परब, तोशेचे माजी सरपंच भवंती सोजा, भवंती बाबना पोळजी, बाबा आमचो विजय परब, आनी तुमी सगळीं म्हाजी माये मोगाची, म्हज्या काळजांतली म्हज्यो भयणी, म्हजे भाव. सराच्या आदेशान, सराच्या आशिर्वादान तुम्ही म्हाका झेडपीक मेरेन झेडपी म्हूण निवडून दिवन त्या स्थानार मेरेन पावोवपी तुमी हांव सदस्य आहा तुमची फुगडी आसा. कित्याक सर नासल्या कारणान धांव करून हांव परत हांगा आमी पावनासली. सर कसलो कार्यक्रम दवरलो काय आमी पावतालीं, ना तर केन्नाय अशी हांगा येतालीं. तशेंच सर्वप्रथम आमच्या ह्या हरिजन वाड्या वयली हांगासर कोणूय येवं तेंचे आदर तिथे कशें करचें हें तेंचे कडल्यान शिकचें. हांव खाली हांगा खुर्च्यो दिल्ल्यो तेंकां आनी हांगा कार्यक्रमाक येयल्ले 10-15 बायलां जमलेलीं, पूण तेंच्यांनी इतलें सुंदर स्वागत केलें म्हाजें. सरा फाटल्यान म्हाका आदर दिल्लो, सर नासलो तरी. आनी सूत्रसंचालन बाय आमच्या संगीताच्या चेडवान केलें आनी आयजूय बायकीन केलें. सुंदर तूं हें केलें, येद्याशा वयान इतलें केलां. खूब म्हाज्या मनान भावलें, खूब खोशी. अशीच तुमी फुडें वयची भुरगीं, बाबू आसगांवकराच्या काळान अशी वयची, हो एक मनान हें आसा. जशें आमी गेलीं आमकां येलें तेणी त्या प्रमाणे सुंदर, अति सुंदर. तेन्ना अशीच फुडें वचा सगळीं सराच्या काळजांतलीं मनशां. आयज कितें तरी कॅन्डिडेट हांगा पेडणे कित्याक बरें दिसता आमकां खबर ना. एक आसा जेन्ना ह्या मतदारसंघान वाटो नासल्यो, काय नासल्यो, काटेरी मतदारसंघ आसलो, त्या मतदारसंघाक बाबू आसगांवकर सारक्या मनशान 99 सालान हँग मारली. आनी आपण हे वजे पेलतलो डेव्हलपमेंट आहे. मला वाटतं एक रुपयाचं कुठे म्हणजे माझ्या वारपूर गावामध्ये जेव्हा मी 17 ते 22 मध्ये सरपंच म्हणून होती, तेव्हा सरांनी आम्हाला रस्त्याचं काम पाहिजे होतं. सर मला बोलले तू फाईल कर, मी तुला सल्ला देतो. सरांनी अक्षरशः एका महिन्यात आम्ही ती फाईल केली होती. आणि आता 4.5 वर्षामध्ये अक्षरशः 1 रुपयाचं काम नाही आहे. तर तुम्ही नोकरीचा प्रश्न म्हणजे सगळ्यात मोठा आहे, पण सध्या जो सरळ जर आमच्या मतदारसंघामध्ये निवडून जर आले नाही तर आपण नोकरीचा प्रश्न सुटणार नाही. मी जास्त काय नाही बोलत आहे, कसं तो मान्यवर बोलणार आहे. मेन म्हणजे आमच्या सरांचं भाषण अगदी मेन आहे. तुम्ही सगळ्यांना इतकीच विनंती करेन की सगळ्यांनी बहुमताने सरांना निवडून विधानसभेत पाठवूया आणि आमची जी डेव्हलपमेंटची कामं म्हणजे नोकरीची कामं जी आहेत ती अगदी भरघोस मताने आम्ही सगळी आमची मतं घालून आमची कामं करून घेऊया. थँक्यू सो मच. कारण आमकां सगळ्यांक रस्ते, वीज, नळाची लायन सगळे संडसा पर्यंत सगळे ह्यो गोष्टी पयलीं आमकां पुरयल्यो. तेन्ना आयज बरें जाल्लें कोणूय हें मारता.
बरें आहा ताका पळय पूण दूरदर्शेच्या हितून आसलेल्या आमच्या बाबू आजगावकरांक हँग मारल्या. तशेंच कुलदिपान आयज ताका पप्पाची याद येवन बाबाची खरो ते सदां सर नासलो खरो. सर एकूच वर्स म्हाका हांव निवडून येयले आनी आसलो मागीर सर ना आमदार म्हणून. पूण हांव वदरेन जेन्ना येतालें तेन्ना म्हज्या अशोक बाबाची म्हाका भाऊची खूब मदत मेळटाली. हांवें आयकें बेग दवरलेलो गणवाड्यार आनी ताका कांय खबर नासली. त्या खातीरूच हांव रावला इलेक्शनाक.
घेऊन ऑफिसान सगळे करून दिला गौरेशाक फोन कर गौरेशाक फोन कर नावान सांगू नाका तू ताका नांवान येवंक म्हणून सांग फोन कापा ओके 100% हे फाटी लागले त्या खातीरच हांव रावला इलेक्शनाक बरी जाली अरे आणि डेव्हलपमेंट काय मला वाटतं एक रुपयाचं कुठे म्हणजे माझ्या वारपूर गावामध्ये जेव्हा मी 17 ते 22 मध्ये सरपंच म्हणून होती तेव्हा सरांनी आम्हाला रस्त्याचं काम पाहिजे होतं. सर मला बोलले तू फाईल कर मी तुला सगळे सरांनी अक्षरशः एका महिन्यात आम्ही ती फाईल केली होती आणि आता या 4.5 वर्षामध्ये अक्षरशः 1 रुपयाचं काम नाही आहे. तर तुम्ही नोकरीचा प्रश्न म्हणजे सगळ्यात मोठा आहे पण सध्या जर सरळ जर आमच्या मतदारसंघामध्ये निवडून जर आले नाही तर आपण नोकरीचा प्रश्न सुटणार नाही. मी जास्त काय नाही बोलत आहे अजून 2 मान्यवर बोलणार आहे. मेन म्हणजे आमच्या सरांचं भाषण अगदी मेन आहे. तर मी सगळ्यांना इतकीच विनंती करेन की सगळ्यांनी बहुमताने सरांना निवडून विधानसभेत पाठवूया आणि आमची जी डेव्हलपमेंटची कामं म्हणजे नोकरीची कामं जी आहेत ती अगदी भरघोस मताने आम्ही सगळी आमची मतं घालून आमची कामं करून घेऊया. थँक्यू सो मच. घेऊन ऑफिसान सगळे करून दिला गौरेशाक फोन कर गौरेशाक फोन कर नावान सांगू नाका तू ताका नांवान येवंक म्हणून सांग फोन कापा ओके
वचोन वचपाक धाकटीशी मिटींग दवरल्या पूण व्हडले सभेचे हांगासर रुपांतर जाल्लें आसा अशें मिटींगेक उपस्थित तुमचे आमचे सगळ्यांचे लाडके आदले आमदार गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर उपस्थित आसा तशेंच वागणची सरपंच पल्लवी परब असापूरचे सरपंच कृष्णदास माजी सरपंच उपस्थित आसात तशें मंदार परब धारगळचे सरपंच अर्जुन कानोळकर सावंत बाबा परवार बाबा आदले हे आमचे सुरेश परब तळशेचे माजी सरपंच भवन डिसोजा भवंडी बाबना पोळजी बाबा आमचो विजय परब आनी तुमी सगळीं म्हाजी माये मोगाची म्हज्या काळजांतली म्हज्यो भयणी म्हजे भाव सराच्या आदेशान सराच्या आशिर्वादान तुम्ही म्हाका झेडपीक मेरेन झेडपी म्हूण निवडून दिवन त्या स्थानार मेरेन पावोवपी तुमी हांव सदस्य आहा तुमची एवढी आसा कित्याक चड नासल्या कारणान धांव धांव करून हांव परत परत हांगा आमी पावनासली सर कसलो कार्यक्रम दवरलो काय आमी पावतालीं ना तर केन्नाय अशी हांगा येतालीं तशेंच सर्वप्रथम आमच्या ह्या हरिजन वाड्या वयली हांगासर कोणूय येवं तेंचे आदर तितके कशें करचें हें तेंचे कडल्यान शिकचें हांव खाली हांगा खुर्च्यो दिल्ल्यो तेंकां आनी हांगा कार्यक्रमाक येयल्ले 10-15 बायलां जमलेलीं पूण तेंच्यांनी इतलें सुंदर स्वागत केलें म्हाजें सरा फाटल्यान म्हाका आदर दिल्लो सर नासलो तरी आनी सूत्रसंचालन बाय आमच्या संगीताच्या चेडवान केलें आनी आयजूय बायकीन केलें सुंदर तूं हें केलें येदेशा वयान इतलें केलां खूब म्हाज्या मनान भावलें खूब खोशी अशीच तुमी फुडें वयची भुरगीं बाबू आजगांवकराच्या काळान अशी वयची हो एक मनान हें आसा जशें आमी गेलीं आमकां येयलें तेणी त्या प्रमाणे सुंदर अति सुंदर तेन्ना अशीच फुडें वचा सगळीं सराच्या काळजांतलीं मनशां आयज कितें तरी कॅन्डिडेट हांगा पेडणे कित्याक बरें दिसता आमकां खबर ना एक आसा जेन्ना ह्या मतदारसंघात वांटो नासल्यो काय नासल्यो काटेरी मतदारसंघ आसलो त्या मतदारसंघाक बाबू आजगांवकर सारक्या मनशान 99 सालान हँग मारली आनी आपण हे हो जे पेलतलो लोकांक आमकां रेशन जे गरजू जे फॅमिली आहा तांकां एक सगळे कडधान्याची बीन सगळे पावन केल्लेलें आसा पण सरान हेचे केन्नाच पब्लिसिटी करूंक ना हो आयचो आमदार म्हणटा की हांवें कोविडान काम केलें अरे तुज्या पेक्षा आमच्या सरान काम केल्लेलें पण आमी ते लोकां मदें आनी मिडिया मदीं हाडून दाखोवंक ना कित्याक ते एक हेल्प ही केन्ना कोणाची वर काडप नासता ते अशें आमचे सराचे मोठे मन की जेन्ना तो हेल्प करता तो आपले पब्लिसिटी करिना आयज मोपा एअरपोर्ट जालो पण मोपा एअरपोर्टार आमकां जे नोकऱ्यो जाले ते आमकां मेळोंक ना कित्याक मेळोंक ना आमी एक प्रश्न एक मनान पडटा आज टॅक्सीकार आहात आज थंय आमकां पार्किंग ना भाडी ना पार्किंग आसल्यार भितर पार्किंग चार्जीस उबेज आसात ही आमची दयनीय अवस्था सरान हो एअरपोर्ट हाडलो की आमचो पेडणे मतदारसंघ एक फुडें वयतलो म्हणून एअरपोर्ट हाडलेलो पण एअरपोर्टा कडेन आमी खंय तरी फाटीं पडलेले आसा हे कित्याक घडलें तुमकां खबर आसा खबर आसची ना एक जस्ट एक तुमकां बारीक एक गजाल सांगता मातशी जेन्ना गव्हर्मेंटान एअरपोर्ट GMRक भाड्यार दिलो 40 वर्साचे बळकटी करप म्हणजे मनीस जावप कसो जावप आतां आहा तसो न्हू बाबू आजगांवकर सारको जावया जसो जर मतदारसंघ बळकट करतले ते बाबू आजगांवकर सारकोच आमदार जाय आमकां हे आमी आतां विचार करया आनी आतां ह्या आमदाराचे 2 गोश्टी सांगता हे आतां उदघाटना करीत भोंवता हो खंयच्या कामाची कोणाच्या कामाची ही आमची आतां झेडपी उलयली ती काय विचारात 21 लाखाचें काम हिच्या फंडांतल्यान केलें 2022 आनी फायल हांवें केली बाबू आजगांवकारान पास करून हाडली 10 लाखाची मशानभुमीची केली आनी इलेक्शना पयलीं अर्धे काम जालें आनी आचारसंहिता लागली आनी काम बंद पडलें जालें इलेक्शन लागलें बाबू आजगांवकाराक आमच्या मडगांव धाडलो जालो आमी आलेकरा वांगडा रावले सपोर्ट केलो निवडून हाडलो आनी विधानसभा इलेक्शन जालें आनी ते काम चालू जालें परतें काम चालू जालें आनी हो उद्घाटन करता हो उद्घाटन आमकां एका आपोवंक ना उद्घाटन करता आनी आपली नांवां थापता अरे तुजें काम कर आनी नांवां घाल दुसऱ्याच्या कामाची नांवां घालताय तूं हांवें म्हटलं सरपंचाक विचारलें तूं आमी काम कोणाचें गे
हांवें काम केलां मरे ना तुजें नांव घेतलेलें हांवें तुवें फायल केल्या म्हणून म्हाका कित्याक आपोवंक ना गे तुमी म्हटलें आमी BJP काम करूंक ना आनी कामाक घालपाक तुमकां लज दिसना मातूय म्हटलें तुमी काय आमदाराकूच सांग काम कर आनी नांवां घाल म्हणून तेन्ना तेणी म्हाजी पयली केस घातली म्हाज्या वायन शॉपाची पयली केस घातली तेणी हांवें हें सांगतो खरें उलोवप म्हणजे गुन्हा खरें उलोवप म्हणजे गुन्हा आनी आमी केन्नाच कोणाक हे करचे ना कोणाक घेवचे ना आमी नसर आसा ताका सगळ्यांक बाबू बद्दल सगळ्यांक खबर आहा बाबूचें कामय खबर आसा हांव 2-3 मुद्द्यांकडे उलयतलो एक मुद्दो आसलो पयलो म्हटल्यार विद्यमान आमदार आनी आमची सद्याची परिस्थिती दुसरो मुद्दो आतां निवडणूक आसल्या कारणान जे इतर लोक जे निवडणुकी लागून रावंक सोदतात तेंचे कार्यपद्दती आनी तेंच्यांनी पिडणूक केल्लें काम तो येवतात आनी तिसरो आमकां बाबूच कित्याक जाय हो 3 मुद्द्याचेर हांव उलोवचो सगळो प्रयत्न करतलो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमी काय व्हडले लिडर न्हू हांव तुमचो एक पेडणेकार भाव आनी लोकां मदीं समाजान थोडेशे बारीकशे लोकां मदीं काम करता आनी आमी स्वता एक पेडणेकार म्हणून आमचो सदांच प्रयत्न आसता खंय तरी आमच्या समाज सेवेचो आमच्या लोकांक जावं आमच्या भावा भयणीक जावं खंय तरी फायदो जावचो हो आमचो सदांचो प्रयत्न आसता अशें तुमकां हांवें म्हटलां आतां सद्याचो विद्यमान आमदार हो प्रवीण आर्लेकर आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा बरोबर आतां हो आर्लेकरान जेन्ना 2022 इलेक्शनाक उबो रावलो तेन्ना हांव ताच्या वांगडा काम करतालो हांव सगळ्या मिटिंगेक वयतालो तेन्ना ताणें सगळ्यांक सांगलें कितें की आपण निवडून येयल्या नंतर आपण प्रत्येक घरान ही नोकरी दितलो विकास करतलो डेव्हलपमेंट करतलो हांगा जर हेल्थ फॅसिलिटीज वाडयतलो प्रत्येक भुरग्यांक गांवांत खेळपाक क्रिडांगण आसतलें हांगा स्पोर्ट्स स्टेडियम आसतलो अशें ताणें नाना तरेची आमकां आश्वासनां दिल्लेलीं आनी आमी बी ताच्या वांगडा काम केलें तेन्ना आमकांय दिसलें की जेन्ना BJP ताका टिकेट दिल्या आनी तो सगळें सांगता जाल्यार आमी तरी विश्वास दवरलो की बरी जावं शकता कित्याक ताणें कोविडाक थोडेशें काम केल्लें हांगासर आनी हो लोकांक सगळ्यांक सांगतालो केला आयज जमपाचें कारण सगळ्यांक खबर आहा येणारें जें इलेक्शन आहा तेका बाबू आमचो परतून इलेक्शनाक येता आनी इलेक्शन येतलो ह्या घरच्यांक तर खबरूच आहा पूण तरी आसतना सांगता बाबूचें काम आमकां तुमकां सांगपाची गरज ना प्रत्येक हांगासरल्या व्यक्तीक बाबूचें काम हें खबर आहा सो तेका लागून तुमचे कडेन मागता येणाऱ्या इलेक्शनाक भरघोस मतदानी बाबूक आमकां विधानसभेत ह्यो धाडूकच जाय आनी तुमी धाडटले ही म्हाका खात्री आहा बाबू नासतना आयज कितें हालत आहा ही प्रत्येक नागरिकाक खबर आहा युथांक तर आमच्या खूब खबर आहा युथ सगळ्याक भोंवता युथांक खबर आहा कशी परिस्थिती ह्या आमदारान आतांच्या केल्लेली आहा आमची ती आमकां ही परत फुडें व्हरपाची ना फुडें आमकां बाबू असो नेतृत्व कित्याक जाय कित्याक धडाडी जाय ही धडाडीन हे जे आमचे खंयची डिपार्टमेंटां जितली आहा त्या डिपार्टमेंटांनी AE आहात पळय हेंकां जर कामाक लायतलो आनी आमची कामां पयल्या सारकी एका फोनार एका आवाजार बाबू म्हटल्यार काम कोणी खंयच्याच मनशाचें काम 15 दिसार वयर वचोंक ना अशी कामां बाबूच्या टायमार जाल्ली ही तुमकां सगळ्यांक खबर आहा पूण ह्या फुडें आमकां कणखर नेतृत्व धडाडीचे आमचे बाबू आसगांवकर ह्या विधानसभेत आमचो बुलंद आवाज आमी धाडया इतलेच तुमच्या कडेन मागता आनी तुमची कारण आमकां सगळ्यांक रस्ते वीज नळाची लायन सगळे संडसा पर्यंत सगळे ह्यो गोश्टी पयलीं आमकां पुरयल्यो तेन्ना आयज बरें जाल्लें कोणूय हेंग मारता बरें आहा ताका कोणूय पूण दूरदर्शेच्या हितून आसलेल्या आमच्या बाबू आसगांवकरांक हेंग मारल्या तशेंच कुलदीपान आयज ताका पप्पाची याद येवन बाबाची खरो ते सदांच सर नासलो खरो सर एकूच वर्स म्हाका हांव निवडून येयलें आनी आसलो मागीर सर ना आमदार म्हणून पूण हांव वदरेन जेन्ना येतालें तेन्ना म्हाज्या अशोक बाबाची म्हाका बाबूची खूब मदत मेळटाली आनी आय कॅम्प एक दवरलेलो गणवाड्यार आनी ताका कांय खबर नासली